लुकाचें शुभ वर्तमान. जेजू तांचे बरोबर सकला येवन एका मोलार रावलो. थंय तांच्या शिसांचो व्हड जमो एकठांय जालो आनी जुद्याक थावन, जेरुजाल्या थावन आनी दर्या देगेच्या थीर आनी सितोन नगरात थावन ताचें उतर आयकूंक जायतो लोक एकठांय जमलो. दोळे उबारून आनी आपल्या शिसांक पळोवन जेजून सांगलें, गोरीब ती तुमी सुभागी, कित्याक सोर्गीचें राज तुमचें. आतां भुकेल्यांत ती तुमी सुभागी, कित्याक तुमकां देव धादोशी करतलो. आतां रुदोन करतात ती तुमी सुभागी, कित्याक तुमी हांसूंक पावतल्यात. मनशाच्या पुताक लागून तुमचो द्वेस करतीत आनी तुमकां सोबेंतली भायरायतीत तेन्ना तुमकां अपमानतीत आनी वायट म्हणून तुमच्या नांवाचेर शिराप घालतीत तेन्ना तुमी सुभागी. त्या दिसा तुमी खुशाल जावन उडयो मारात, कित्याक मोठी व्हडली मजुरी तुमकां स्वर्गार मेळटली. तर ताच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांक तशेंच केलें. पूण तुमी ग्रेस्त मनशाचो तुमचें कोटा, कित्याक तुमचें सूख तुमकां आतांच मेळ्ळें. आतां धादोशी आसात ती तुमी तुमचें कोटा, कित्याक तुमी उपाशी आसतल्यात. आतां हांसतात ती तुमी तुमचें कोटा, कित्याक तुमी रडटल्यात आनी रुदोन करतल्यात. सगलो लोक तुमचें बरें उलयता तेन्ना कोट्टा कोट्टा तुमचें, कित्याक तांचे पुर्वज कुड्ड्या प्रवाद्यांक तशेंच करताले. देवाचें उतर हें.